इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. विसाव्या शेंकड्यान दक्षिण भारताच्या एका गांवांत ही घडणूक घडली. एके प्राथमीक इस्कॉलांत एक मास्तर भुरग्यांक शिकयतालो आनी एक दीस ताणें भुरग्यांक म्हणलें, आतां पिंपळाच्या पानाचें न्हय, तुमी चित्रां काडा. तुमकां कितें आवडटा ती तुमी एक चित्र काडा. दुसऱ्या भुरग्यांनी दुसरी अशीं चित्रां काडलीं. आनी मास्तर मागीर असो आयलो. आनी त्या वेळार मास्तर म्हणजे कितें, हातांत बडी नासतना मास्तर ना टिचर ना म्हणल्या भशेन बडी घेवन असो आयलो. दर भुरग्यांची ताणें चित्रां पळयलीं. मागीर थंय एकटो भुरगो आसलो, लक्ष्मण म्हणून. त्या भुरग्याचें ताणें चित्र पळयलें. लक्ष्मण सारको भियेलो. आतां ताका दिसलें आतां म्हाका मार पडटले. ताणें पयलेंच मास्तरा फुडें आपलो हात फुडें केलो. पूण मास्तरान ताका मार दिलो ना. ताचें चित्र पळयलें आनी ताचे फाटीर हात दवरून मास्तरान म्हणलें, लक्ष्मण, फुडें तूं एक बरो चित्रकार जातलो. आनी खरेंच फुडें लक्ष्मण एक बरो चित्रकार जालो. आनी कोण हो जाणा, भारताचो फामाद कार्टून चित्रां काडपी R.K. लक्ष्मण. आतां ताणें पिंपळाचें पान कित्याक काडलें ती गजाल वेगळी, आमकां खबर ना. पूण तें चित्र खरेंच बरें आसलें देखून त्या मास्तरान, आनी त्या मास्तराक चित्रकला खबर आसली जायत देखून ताणें म्हणलें, लक्ष्मण, फुडें तूं एक बरो चित्रकार जातलो. ह्या मास्तराच्या पळय एका वाक्यान लक्ष्मणाच्या जिवितांत खूब कितें घडलें जायत. आनी खरेंच घडलें. म्हणजे ताच्या फाटल्यान R.K. लक्ष्मणाचो घाम आसा, ताची म्हणली नदर आसा, ताची देणी आसा, दुबावच ना. पूण मास्तरान ताची उमेद वाडयली. जर मास्तरान म्हणलेलें, हें कितें चित्र काडलां, पिंपळाच्या पानाचें कोण चित्र काडटा, आनी कितें तुका चित्र काडूंक जावना, अशें कितें म्हणलें जाल्यार घडये R.K. लक्ष्मण चित्रकार जावचो नासलो. पळय, एक उमेद वाडोवपी वाक्यांतल्यान R.K. लक्ष्मणाचो फुडार घडलो. हें आमच्यांनी करूंक जाता न्ही. चड करून भुरग्यांची कितें देणी आसा ती आमी वळखूंक जाय. आतां भुरग्यांचो पावंडो आनी आमचो पावंडो एक ना. आतां भुरग्यांनी जर एक चित्र काडलें, तें चित्र व्हडांनी काडलें चित्रा भशेन आसतलें ना. वा भुरगीं आतां गायतात आनी सारकी प्रोफेशनल संगीतकारां आसात, ती एका पावंड्यार आसतली ना. वा भुरगीं वाजयतात वाजंत्र आनी व्हडां वाजयतात, तातूंय फरक आसा न्ही. पूण त्या भुरग्यांच्या पावंड्यार तांणी कितें केलां आनी तें खरेंच बरें आसा जाल्यार ताची आमी इल्ली तोखणाय केली, त्या भुरग्याची इल्ली उमेद वाडयली जाल्यार तो भुरगो वा तें भुरगें फुडें कितें जायत आमच्यान सांगूं नजो. कलाकार जावं येता, संगीतकार जावं येता, बरो एक उलोवपी जावं येता, उलोवपीण जावं येता, नाचपी जावं येता, नाचपीण जावं येता, एक दोतोर जावं येता, एक वकील जावं येता, कितें जावं येता फुडें. म्हणजे दुसऱ्यांची देणी पारकोवपाची कला आमचे कडेन आसूंक जाय. चड करून जीं कोण पळय शिकयतात इस्कॉलान, परत्यान हांव आतां भर दितां तें आमच्या प्राथमीक इस्कॉलान, एलिमेंटरी इस्कॉलान. जायते फावटी एलिमेंटरी इस्कॉलान शिकोवन त्या टिचरींक अशें दिसता, हे आमी ल्हान, ती पळय हायस्कुलीन शिकयतात, ती कॉलेजीन शिकयतात. आनी असल्या टिचरींक हांव म्हणटा, ना,
तूं जें कितें काम करता पळय तें भोव पवित्र काम, कित्याक तूं भुरग्यांच्या फुडाराची बुन्याद घालताय. जशें घराची एक बुन्याद बरी घटमूट आसता, मागीर आमी घर बरें जाता न्ही. बुन्यादच जर सारकी ना, मागीर घर कशें बरें जातलें, हालतलें न्ही तें. जेन्ना आमी भुरग्यांची बुन्याद घालपी काम करता तेन्ना भुरग्यांची देणी आमी सोदून काडूंक जाय. हें फकत टिचरींनी मास्तरान मात्र न्हय, दर एकट्यान आवोप्यान करूंक जाता. आपल्या भुरग्यांची देणी कितें आसात काय, आमी आमची नदर तांचेर थापच्या परस तांकां कितें बरें लागता, तांच्यान कितें करूं येता तें आमी सोदून काडूंक जाय. जायते फावटी पळया 10वी जाली म्हणटच आवोप्या भुरग्यांक हां तूं सायन्स घे. कित्याक सायन्स घे? हो, भुरग्याक 90% पडला म्हणून सायन्स. 90% पडला म्हणून कोणें सायन्स घेवंक जाय अशें कितें आसा? हांवेंच पळयलां 95% घेवन भुरग्यांनी सायन्स विशय घेवना, कॉमर्स घेवन आज ती भुरगीं चार्टर्ड अकावंटंट जाल्लीं आसात. म्हणजे मार्कांक आनी म्हाका कितें फुडें जावंक जाय ताका कांय संबंद ना, कांय संबंद ना. म्हणजे कोणाचें तरी बरें मार्गदर्शन भुरग्यांक मेळूंक जाय. आनी तें मार्गदर्शन मेळूंक जाय जाल्यार तें मार्गदर्शन दिवपी मनशाकूय एक नदर आसूंक जाय, आनी चड करून एक सकारात्मक नदर. चडशी आमची नदर पळया नकारात्मक, आमची नदर नकारात्मक जाल्ल्यान आमचें उलोवणें नकारात्मक. म्हणजे हें जायना तें आनी कितें, तुज्यान कितें जाता तें च्या अशें आमचें उलोवपच अशें जाता. कित्याक आमचें चिंतपच वांकडें आसा, सकयलें आसा, वयल्या पावंड्याचें ना. म्हणटच आर.के. लक्ष्मणाक ताच्या मास्तरान उमेद दिवपी एक वाक्य वापरून वयर काडलो. तर आमी सदांच दुसऱ्यांची देणी वळखून घेवया आनी आमच्या उतरांतल्यान आनी आमच्या करण्यांतल्यान तांकां आमी वयर हाडुया. आनी तसली आमी दुसऱ्यांची खरी बरी सेवा करपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.